गोंय सरकार आनी एसटीपीन थारायला, जो मेरेन एनजीटी प्लेस फायनल करिना तो मेरेन उणीर सिवरेज प्लांटाच्या कामाक सुरवात करचे ना. ह्या प्रकल्पाक स्टे मेळिल्ली ना. हो प्रकल्प सुरू जातलो म्हण आपणाक विश्वास आसा अशें पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदिन ढवळीकार उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान महेंद्र गांवकार. प्लांटार थंयचे जी कमिटी आसा तांणी एनजीटीक चॅलेंज केला आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी सिवरेज कॉर्पोरेशन हांणी थारायलां की जो पर्यंत एनजीटी केस फायनल करना तो पर्यंत उणी वयलो प्लांट चालू करप ना. ताका प्लांटाक स्टे मेळूं ना. लोकांनी ज्यो फुगड्यो मारल्यो आनी जें कितें थंय केलें हें बरोबर न्हय. ताका स्टे मेळूं ना. गव्हर्मेंटान बरोवन दिलां की एनजीटी केस फायनल करसर तो प्लांट आमी चालू करतले आनी म्हाका गॅरंटी आसा, जें काम गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान हांव करतां ते सगळे रुल्स रेगुलेशन धरून करता आनी रुल्स रेगुलेशन धरून जो मनीस मुखार सरता ते सदांच सक्सेसफूल जाता.